तुझो हाँ मोक्कर्ता जेजू, तुझो हाँ मोक्कर्ता, आता नी सदा तुझा पायां थळा रावतलो, तुझे वाटेन हाँ चलतलो, तुझे संगी हाँ गायतलो, हाँ पाटी सोरसोना तुझा पायां थळा रावतलो, तुझे वाटेन हाँ चलतलो, तुझे संगी हाँ गायतलो, हाँ पाटी सोरसोना।
सगळ्या जीवितां तुझे रूप पळ्यों सुता सगळ्या सत्ते तुझी सेवा तुझे रूप सगला सत्ते तुझ सेवा करता तू संपूर्ण तरण जीज मुखार हाड सगळ्यां तुझे मन काळीज कुडत मन चिंतना उतरां भोगना तुका संपूर्ण तरण जीजूक समर्पित कर आज खुशी वर वै जीजू म्हाकाय बरो कर वै जीजू म्हाकाय शेगुण आनी भर वै जीजू म्हाकाय बरें आदार कृपा दी येदोळ आदारलेलें बरें कांयच न्ही तुज्या त्या बऱ्यापणा मुखार जेजू आनी जायते वरतें बरेंपण आदारूंक हांव खुशी वर म्हणून जेजूक सांग आनी त्या आदारूंक पयलें तुकाच तूं खालतो कर तशें जेजून ताकाच ताणें खालतो केलो सैमान तो देव तरी रायांचो राय तरी गोवळ्यांचो गोवळी तरी सर पदवेदार धनी तरी ताकाच ताणें खालतो केलो बापा मुखार ताकाच ताणें संपूर्ण ताणें भेटयलो आपल्या बापाक मात्र न्ही बापाची खुशी स्विकार करून बापाच्या योजनान तो भरती जालो सगळ्या काळजार म्हण सक्तीन आत्म्यान बापाच्या खुशेक तो खालतो जालो हें केल्यार मात्र तें बरेंपण आदारूंक तुका आनी म्हाका आमकांय जाता देखून आमी गायलें सगळ्या काळजांत सगळ्या मनांत सगळ्या सक्त्यांत सगळ्या आत्म्यांत तुका हांव आराधन करतां सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक हांव सोदतां देखून आज आमकां आमी जेजूक भेटोवया आनी ताज्या पांयां तळा आमकांच आमी दवरया आनी बरें आदारूंक आमी खुशी वरया तुमच्या तुमच्या जाग्यार बसा हात उक्ते दवर पुंदोळे दामपून देवाचे उतर परत आमकां आमकां कळयता जसो तुमचो सर्गीचो बाप बरो तुमी जय जय सर बरे जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तुमी जय जय बरे कसो तुमचो सगळी स्वभाव सर संपूर्ण तुम्ही जाया संपूर्ण म्हणटा देवाचे उतार जसो तुमचो सगळी स्वभाव दयाळ तुम्ही जाया दयाळ जसो तुमचो सगळी स्वभाव सर्वांचो मोग करता
तसं सगळ्यां समोर करूंक देवान तुका आनी म्हाका आमकां विंसलां रचलां आनी ताचें भुरगीं जावन ताच्या पांयां तळ हाडला. तुजो करताय तसो तूं तुज्या पेल्या सो मोग कर. तूं भुकेला एक हांव काशी येताय, तुजे परीस आनी एकलो भुकेला तोय हांव काशी येता. तूं कंटिस्ट जालाय कोणाची बुजवन अशी येताय, आनी एकलो भाव कंतींत आसा तोय बुजवन अशी येता. तुका पिडा आयल्या, तूं पिडेंत वळवळताय, त्याच भाशेन आनी एकलो पिडेंत आसा तोय पिडेंत वळवळता. तूं रिणांत पडलाय आनी तें रीण कशें परी करचें म्हणलें तुका कळीत ना, तुज्या भाशेन आनी एकलो रिणांत आसा ताकाय तेंच वज हें तो वावून आसा. तुजे दुस्मान तुका खेंटात, त्याच भाशेन तुज्या पेल्या की ताचे दुस्मान तिचे दुस्मान खेंटात. कशें तूं आशेताय सुटका, तोय आशेता सुटका. तुका कोणेच खंयच्याच रितीन अन्याय करूंक नजो म्हूण तूं आशेताय. तुज्या पेल्या की खंयच्याच रितीन अन्याय करूंक वसनाका. जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तूं तुज्या पेल्याचो मोग कर. आज आमची म्हणली मात्र आमच्या मुखार आसात तर तो मनोभाव आज आमी बदलूंक जाय. सर मनीस देवाची भुरगीं म्हणलें चिंता येवंक जाय. सर्वांक तो एकच रितीन देखता म्हणलें चिंता येवंक जाय. बोऱ्यांचेर वा खोट्यांचेर तो पावस वत्ता, सूर्य उदेसो करता, त्या भशेन तुजे आनी म्हजे आमचे मन त्याच भशेन आसूंक जाय. तेंस बरेपण आशे म्हणू हें कांतार आमी गायता आसतना, म्हज्या देवा तूं सर बरो रसनार म्हजो धनी खरो, सगळ्या काळजान मोग तुजो आमी सदांच करूंक फावो. तशेंच जसो तूं म्हजो करताय तशें म्हज्या पेल्यासूय मोग करूंक हांवें फावो म्हणून ह्या घडी आमी कांतार करता आसतना कितलो देवान तुजो म्हजो आमचो मोग केला. तुका रचला मात न्ही, तुका फसला, तुज्या हर एक अपराध ताणें सोसल्यात, सो तुजी फातकां ताका कळीत आसो न्ही ती बक्षिल्यांत हेम कोणांतलो तुका आनी म्हाका ताणें दळू. ताज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या आमोले रक्ता मारी पास सोडयला आनी राखला. देखून आज आमकांच आमी भागी म्हणून चिंतीत जाय. ताणें आमकां सोडयला देखून हेरांक सोडोवंक, हेरांक सुटका दिवंक, हेरांक जेजू अशी हाडूंक ताणें तुका आनी म्हाका आमकां विंसला म्हणलें समजून हे कंदारात आमी घवया. म्हज्या देवा तूं सर बरो रसनार म्हजो धनी खरो. Oh.
सगळे मनशाकळ अख्ख्या संसार असलो हर एक मनीस देवाची रचना. देखून गौरव या सावळो म्हणलो भेद नाका, ग्रेस त्या दुबळो म्हणलो भेद नाका, शिकपी अशिकपी म्हणलो भेद नाका,
त्या जातीचो या जातीचो म्हणलो ही भेद नाका. हे सगळे मनशान केल्ले. ताजी भास दुसरी, म्हजी भास दुसरी म्हणची, या ताजो देश दुसरो, म्हजो देश म्हणचे नाका. ते आमच्या कुशे वरवे न्ही, ते मनशाच्या चिंतपा वरवे जाल्ले बदलवान. पण देवाचे उतार तुका म्हाका सांगता, समेस्त मनीस देवाची भुरगी, ताज्या सरक्याची, ताज्या स्वरूपायची. कसो तुझो तुझो मोग करताय, कसो तूं तुकाच मानताय, वय कशें तूं तुकाच लेखताय. आमी हेरांक की तेस मापान लेखूंक जाय, देखूंक जाय, स्विकार करूंक जाय. देखून आसतान भाव भयणी न्हू, जितलें बोरेंपण ल्हान ल्हान संगतेनी जावं प्रचिंतनांनी या उतरांनी या गरजेंत आसलेल्या त्या गरजांत आमी ताका या तिका या तांकां त्या भावांक या भयणीक आदार दिवंक शकता तर देवाचे उतार सांगना. दुसऱ्यांचे लुटून सोरून दी म्हणून देवाचे उतार सांगना. अहंकाराने या रागान या पदवेन कर म्हणून देवाचे उतार ही सांगना. वक्तायेन बलात्कारान ते करीस जाय म्हणून देवाचे उतार इतल्यान सांगता, तुझ्या काळजाच्या गुणायेंत मोगान ते कर. म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें, म्हाका तुमी केलें म्हणटा जेसू. हांव भुकेल्लो, तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव थान येल्लो, तुमी म्हाका पियेवंक दिलें. हांव विंगो आसलो, तुमी म्हाका पांघरूंक दिलें. हांव परकी आसलो, तुमी म्हजी भेट केली. हांव पिड्यांत आसलो, तुमी म्हाका बुजयलें. हांव घरदार नासतना, आसरो आदार नासतना जियेतना तुमी म्हाका आसरो दिलो. वय भाव भयणीन आमकां देवान दिल्लें जायतें आसा, खाण जेवण पिवन न्हेसन आसरो आदार बिडार न्हेसूंक पांगरूंक जाय पुरतें खावंक पियोंक सबारपणी चड आसा, जायतें आसा. आमकां गरज आसा की चड आमी तें पुंजयलां या दवरलां या आमचें कण घेतलां हर एका विशयांत, जावं ती जागो आस्त बदीक ग्रेस्काय दुडू भांगर. पूण कितेंच तुजे सय म्हजे सय आमचे सय हांगासर रावना उरना म्हणलें समजून घे. पूण आसले आमी वांटून घेता तर ताचो प्रतिफळ सरकाराजांत यथेश्ट आसा म्हणटा देवाचे उतर. ते ग्रेस्त तरणाट्याक जेजून म्हणले उतरां, आसलें सगळें वीक आनी दुबल्यांक दी, सरकार तुका यथेश्ट इनाम मेळटलें. देखून आज एक बरो सामार्यागार तुवें आनी हांवें आमी हांगासले हर एकल्यांनी जावंक देव तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता. कांयच ना जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या दुलोब दयाळ्यान तुझ्या मोगाच्या उतरान धैर्य दिवच्या उतरान बुजोवन दिवच्या उतरान जेजू सरशी आयल्यार जेजू तुका पावता म्हणून ताका जेजू सरशी हाडूंक या ताका येवंक जायना जाल्यार ताका येवच्या त्या पैणाक आदार दिवन जेजू ते ताका जिवीत आमी जोड दिवंक शकता. तसल्यान काळीस तुका आनी म्हाका आमकां जेजू दिवन दी म्हणून ह्या कडेन सगळें उबें रावन गाविया दुलोप जेजू मोगाळ उद्दार. कितलो मोवाळ इश्ट तूं आमचो, तूं आमचे सगळीं दीस आनी रात रावन आसाय, आमकां सांबाळताय चलयताय. तुज्या भागार कोणूच ना, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. बापाची संपूर्ण काय जोडलेलो तूं एकलोच जेजू, बापाच्या वरत्या मोगान भरलेलो तूं एकलोच जेजू.
बापाची दया मैं खाकळू तू अपने लो तू एक लसजेस देखो तुझ आमचे मस्तक आम्ही तुझ्या कुडीचे सांदे देखो तुंस सर पदवेदार तुंस सर खाकुलदार तुंस सर वांसो भुजवंदार तुंस सगळ्या मनुष्याकडचं सडवंदार देखो तुझी काकळूत आम्ही अपनाव तुवें दाखयली ती काकळू धरांक दाखोवंक वैसमिया तुझे बरी जावंक ह्या घडी हांगासले आम्हा सर्वांतय मनान काळजान कुडींत आत्म्यांत तुजे सारखें स्वरूप आमचे ते आसा करूंक वाडवंक आमचे थंय येवन बिडार करूंक तुजे बरी जावंक आमी कशी व्हरता देखून वय जेजू आमकां हर एकल्याक तूं खालतें कर बळें कर आनी तुज्या सारक्याचें स्वरुपाचें कर Jesus mogaruda Kitlo mowa istam su Am Jesus indisrakna Kansa ban sereya Ta che bhagat herko Is the assassin.
कितें खुशी व्हरता जेजू म्हाका थोडो वेळ उबें रावन तुमकां आसता मी जेजू कडेन उलोवन अद्यावती उतार आयकल्या उपरांत सकाळीं धांवन येतोळ पर्यंत कितें तूं आनी हांव आमी खुशी व्हरता तुजी खुशी करूं या ताची खुशी स्विकार करूं तुजी योजन कितें म्हणलें ताका सांगू वा ताच्या योजनान तुवें भरती जावं तुजी वाट तुवें धरसलो वा ताणें तुका दाखयली ती वाट स्विकार करूं तुका जाय त्या भाशेन ह्या संवसारांत जियेवंक ह्या जशें तूं खुशी व्हरता तशें जियेवंक विसवन भाव भयणीन आमच्या हातांत आसा कोणाकच तो बलात्कार करिना आपोवणें दिता कशें तुका आनी म्हाका आमकां जाय तें आपोवणें दितात वेचें या ना वेचें तुजें या म्हज्या आमच्या हातांत आसा त्याच भाशेन आज जेजू हांगासल्या हर एकल्याक आपोवणें दिता ये म्हजो पाटलाव कर जुआ बाप्तिस्ताच्या शिशांनी ताका विचारलें मेस्त्री तूं खंय रावताय आनी इतलें सांगलें येया आनी पळया देखून आज यस्स रितीन भाव भयणी न्हू तुवें आनी हांवें आमी विचारूंक जाय सुमी तूं कितें खुशी व्हरताय तुजें येवजन कितें तुजी वाट म्हाका कळय तूं कितें सांगूंक सोदताय ह्या सर सवालांची जाप तुका देवाचें उतर दिता देखून दोळ्या दाबून तुमच्या तुमच्या जाग्यार बसा तेंच देवाचें उतर कितें तुमकां येता म्हणलें ह्या घडये तुमच्या मतीक येता तें उतार स्विकार करा तुमच्या तुमच्या मतीक येवचें तें उतार आतां स्विकार करा जेजू ह्या घडये तुमचे कडेन उलयता म्हणलें समजून जें उतार तुमच्या मतीक येता तुमच्या मतीन जेजू घालता तें उतार स्विकार करा अवश्य सत वाट आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो जियेता भिये नाका हांव आसा तुजे सवें तुजी खंत बेजराय म्हजे सड उदकांतल्यान चलताना तूं बुडसो नाय उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात तुज्या दोळ्या मुखार नश्ट्यांक कसली मजुरी फौजता तितूं देखतलोय तुज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार तुका तो मेज मांडतलो खळक्या पलक्यान सल्लरी ताजो धांडो ताजे बेत तुका धर दितली तुजे माथे तो तेलान माखतलो सगळ्या तुज्या जिवितांत ताची दया माया तुका सांगत दितली सरस्पराच्या सावळ्यांत ताजे आश्रया काल तूं रावतलोय दीस असो सूर्य तुका बाद करचो ना सरस्प तुजो राखणो तो तुका राखतलो सर्वस्पर म्हजो गवळे खंयच म्हाका उणेना पांच वसर हांव नितळ उदका सरशीन तो म्हाका व्हरतलो ताच्या घाया वरवीं तुजे घाय तो गुण करतलो सगळे तुज्या अपराध ताणें आपणाचेर घेतल्यात सगळ्या मनशाकळाक तो पातकांतलो सोडयतलो इमानुएल म्हणजे देव आमचे सांगता
संसाराच्या अखेर पर्यंत आवून तुमच्या समी असतो लावून हे आ कष्टतल्यानो आणि वजन वयतल्यानो दितोलो विषय आवून तुमका देवाक असाध्य म्हणले कितेंस ना तुझे खातीर तुझ्या हिता खातीर नाही तुझ्या नासा खातीर कसले येऊ जेवण हांवें तयार केल्या म्हणले समजून घेया म्हणटा जेजू खान आसा ते आयका देवा सरशीं पुरतो न्ही एका पातक्याच्या पोरतोने ते सरगराजा देवदूतामध्ये वर्त संतोष जातलो आणि घळाय करिनाका जिने बदला आणि बरी खबर सत्माना या आणि आम्ही आज ऐकल्या देवाच्या उत्तरांचे तुमचे जीवित तुम्ही बांधून हाडा तुम्ही सफळ जातल्यात किद्या जेजू म्हणून हांव असं दाखवाल तुम्ही फांटे म्हजे वेने तुम्ही खंयच करूंक सखानांत हांवस बरो गवळी तुम्ही म्हज्यो शेळ्यो इवन आज अमकान समी त्या बऱ्या गवळ्याच्या हातान दवरिया आणि गवया जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बळ्या सर्गींत हांव तूं देवलोय वय म्हाका सोदून तूं आयलोय वय जेजू म्हाका सोदून तूं आयलोय आज जेजू म्हाका सोदून आयला हांगासल्या जण एकल्यान तेंच म्हणूंक जाय वय म्हाका सोदून जेजू आयला आनी तूं ताका मेळ्ळोय तर तुका जिवीत मेळ्ळें म्हूण समजून घे स्वामी मोगा
सांगलो आवे तुका सर आमचे सुखी फाटले सगळे जिवीत आमी ह्या घडये जेच्या पांया तळा दवरता तर तुझे उणेपण अस्कत काय पिडा आशिडा खंत बेजाराय तुझ्या माथ्यार असले रीण वजे ह्या तुझ्या दुस्मनांची सरी जा ह्या घडये जेजूच्या मुखार हाडा कोणाकी सांगूंक वचना केवळ जेजूक सत मानून ताज्या पांया तळा दवरा वय जेजू सगळ्या काळजां म्हणा सक्तन आत्म्यान हांव तुजो मोग करता देखून करूंक कुशीवरता देखून खंडीत तूं म्हाका गुण करतलय ही पिडा तूं हुमटून खान उडयतलय म्हज्या दुस्मानांक तूं दिसपटायतलय वो राग हगे मोसो जिद्द म्हजे ते आसले कुसाडाय खाण एक नितळ मौन एक नितळ खाळीस तूं म्हाका आज दितलय वय तुजे बरी खालतो सादो बळो देवाच्या खुशे खालतीमान घाल जियोंक तूं म्हाका शिकयतलय मात न्ही जेजू आज तुजे बरी जायते बरेपण आदारूंक हरियकारितीन कितले बरेपण आदारता तितलें तूं म्हाका लागी सत्ताय मात न्ही तुजो आदार आशिर्वाद कृपा जोडून वही भरती मोगाची भरती कुर्पेचे भरती जिविताचे हांव जोडूंक शकता म्हणले तूं म्हाका दाखयताय देखून ह्या कडेन सर तुमची कितें कंत बेजरा इराराय ह्या तुमची अस्कत काय पिडा शिडा सर तरचे फातकान आलीस आनी कितें आसा दुस्मान तुमी आदारलेली वही पितिस्पोना आनी कितें तुमी संवसारी रितीन चिंतले आसा दुसऱ्यांचे नास हे सक्कड जेजू मुखार हाडन वय जेजू कशें हांव म्हजो मोग करता तशें आज हर एकलो मोग करूंक तुजो आदार आशिर्वाद म्हाका दी म्हणून ह्या घडये पोवी सक्रमेंदा मुखल्या जेजू मुखार आमकां समी दिमी घाल वय बापा नमान करता हांव आमकांच तुका समर्पित हांव
सगळे म्हणजे जीवित तुझी सेवा साखरी करून खुशी वरता हांव दिल्या देण्या मुखार तुका मागीर मांदी खुशी वरता म्हणून कोणा दिमी घालूंक जाता दिमी घाला आणि एकंदर आम्ही करया बापाक नमन करता हांव तुमचे सवे आसो हांव आसा तुमचे सवे सदां काल संसाराच्या केर पर्यंत म्हणलो जेजो तुमचे सवे आसा धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान संतोष मोग माई पास आदार आशीर्वाद करपा कुडीची मोतीची काळजाची आत्म्याची संपूर्ण तरेची बरी भलायकी आणि जेजू ते बरे पण आदार तुमकां देवासो आदार तशेंच सताचो सांगात आणि पवित्र आत्म्याची स देणी तुमचेर तस सर पद वेदार देव बाप पुत आणि पवित्रात्मा तुमकां फावो करू सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधान तुमकां धाडता देवाची वाडूत